दया गांवकार तुमी एस लिडर तुमगे मोठो कितें हेजे आतां बसपाचें इलेक्शनाक झाडपी इलेक्शनाक? म्हजें नांव उमेश उर्फ दया गांवकर आनी हांव पैंगीण जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक उबो रावल्लो आसा आनी म्हाजी सिंबल आसा बेबी डॉल. पळय कशें आसा, हांगा एसटी म्हणून न्ही, हांव हांगा सगळ्याच लोकां खातीर वावर करतां. जेन्ना म्हाका दिसता आमी IIT आनी फिल्म सिटी आयली त्या वेळार सुद्दां म्हाज्या समर्थकांनी त्या लोकांक बरोबर रावन विरोध केलो. त्याच बरोबर गांवडोंगरी खोतीगांव जे वाठार आसा थंय उदकाचो विशय आसा, रोडाचो विशय आसा. त्याच बरोबर मेन म्हळ्यार सबंद मतदारसंघांक यूथ जे आसा आमगे अनएम्प्लॉयड आसा. तेंचे खातीर कितें वेगळें करपा खातीर म्हाजो यत्न आसा आनी पयलीं तुमी हांगचे खोतीगांवचे सरपंच आशिल्ले. त्या टायमार तुमी कितें म्हूण केलें? त्या वेळार म्हाका दिसता हांवें एक सांगपाक म्हाका उमेद जाता, की त्या वेळाचेर आमी जवळ ट्रायबलाचे आमचे 200 युथांक आमी फ्री ऑफ कॉस्ट ड्रायव्हिंग स्कूल आमी शिकयलें. त्याच बरोबर आमचे 201 लोकांक आमी आमचे आश्रय आधार जी स्कीम आसा त्या माध्यमांतल्यान 2 लाख पर पर्सन आमी 2% हें दिलें आमी लोन दिलो. तर अशे खुबशे एक्टिविटीज. त्याच बरोबर म्हाजे दर वर्सा हांव एक फेस्टिवल करतां. त्या माध्यमांतल्यान 400 ते 500 महिलांक दर वर्साक 10,000 हजार रुपयाची आमी तांकां ती स्कीम मेळोवन दिता उद्योग आधार म्हणून. गांवडोंगरी खोतीगांव एसटी सगळे लोक आसा आनी हांगा कसो रिस्पॉन्स कसो आसा बाकी कडेन हांगा पैंगीण आनी लोलयांक? ना पळय हांगा म्हाका दिसता हांव फुडें इलेक्ट जाल्या नंतर काँग्रेस सपोर्ट करतलो. हे लोकांक खुबशे जाणांक लायक जाला आनी आमचे कॅथलीक भाव त्याच बरोबर काँग्रेसीचे जे पयलीं जे वोटर आसा ते सगळे म्हाजे बरोबर रावतले आनी हांव जेन्ना फिरताना म्हाका एक लक्षांत आयलें की बाबा तूं फुडें वच पूण एक काम करनाका की हांगच्यान दुसरे उडी मारनाका. तो मातसो आमकां तुमी त्रास दिनाका. हांवें तांकां 100% एश्युरन्स दिल्लें आसा की हांव जो इलेक्ट जावन येतलो काँग्रेसी बरोबरच रावतलो आनी काँग्रेस सोडून खंय वयचें ना. ओके.